And today, with this joining, we are opening up a committee for senior citizens. ही जी कमिटी आसतली आमगेलो बाब जुजे रॉक, बाब जॉन बरेटो, बाब ट्रेवर, बाब अल्बेन्सियो, बाब फ्रांसिस मोंदेर आणि बाब लुईस लेताव ये आज ये कमिटी हेड करतले आणि दिस इज गोइंग टू बी द सीनियर सिटीजन मॅनिफेस्टो प्लॅनिंग कमिटी. This committee is going to draft how and what we need to do for the welfare of our senior citizens of Benaulim constituency. आज 17 तारखेर ओतुंबराचे सन 30 तारखे ओतुंबराचेर we invite all the senior citizens बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीतले जितले सिनियर सिटीजन आहात त्यांचे कडेन मागता की तुम्ही रेजिस्टर जावा आमचे कडेन येवन आमकां फोन मारून आमगे मोबाईल नंबराचेर रेजिस्टर जावा. जितले टीम मेंबर आहाय ना तांकां तुम्ही पावा. जॉइन दी सिनियर सिटीजन्स मॅनिफेस्टो कमिटी पॅनल आणि 30 तारखेर म्हणल्यार जितली तुमची सजेशन आसा हांव मागता तितली सजेशनां आमचे कडेन तुम्ही बाय व्हॉट्सअप धाडा, बाय SMS धाडा, बाय फोन कॉल सांगा. द आयडिया इज आज सिनियर सिटीजनांक खूप त्रास चालू आसा आणि सिनियर सिटीजनांक चोवपाक कोणूच ना आणि डिसिजन मेकिंग इज बिकम व्हेरी क्रुशियल. इतलो लोक सिनियर सिटीजन आज बाणाल्यांत आसा एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन, पूण कितकोन तांकां मांडावळ करपा जाय हे सगळे आमी हे मॅनिफेस्टोवान घातले. लोकली कितकोन तांकां आमी अरेंजमेंट करपा जावो एडमिनिस्ट्रेटिव्हली एज वेल एज what kind of support is required. So this is the whole agenda of the senior citizen manifesto planning committee. 30 तारीख ऑक्टोबराचेर आमी हो committee panel as well as all suggestions we will receive, and after the 30th we will launch our senior citizen manifesto for the Benaulim constituency. I think I would once again welcome all the new members and would like to hand over to our Mr. Jose Roque Gracias Flor to say a few words.